Psalm chapter 143 verse 8. सकाळीं फुडें तुज्या मोगाचो अनभोग म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. Psalm chapter 143 verse 9. सरेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरण येता. Ephesians chapter 5 verse 10. सोम्या कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका. Ephesians chapter 5 verse 11. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात, तितलेंच न्हय तसल्या कामाचेर तुमी निशेध उसारा. Psalm 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदां काल.